आयज आमी दिल्ली आसा आनी ISI इन्स्टिट्यूटान आसा आनी आयज आमचें एक डिस्कशन जालें ऑन अर्बनायझेशन ऑफ वॉटरवेज. आतां हितून आमी आमकां कळ्ळेलें आसा की मिनिस्ट्री ऑफ वॉटरवेज आनी पोर्ट्सान एक ड्राफ्ट वॉटर मेट्रो पॉलिसी हाडलेली आसा. आतां हे वॉटर पॉलिसी पळय आसा, मेट्रो जे पॉलिसी येयलेली आसा तितून ते म्हणटा की ते अर्बनायझेशन डिकंजेस्ट करपाक आनी 18 सिटींनी आख्खे इंडियेक हे वॉटर मेट्रो सिस्टम येतले. आतां आमी एक हे सरकाराक सांगपाक सोदता की तुमी सागरमाला प्रोग्राम हाडले, ह्या सागरमालान तुमी 111 रिवर्स पळय आसा ते नॅशनलायज केले, it is like country within a country. आनी तशेंच आतां तुमी जे पोर्ट्स आशिल्ले मेजर पोर्ट आहात ते नॅशनलायज केले, आतां मायनर पोर्ट्सूय आसा ते नॅशनलायज केलेले आसा. हेका लागून तुमी लार्ज स्केल ड्रेजिंग केले आनी जे पळय जे जे पळय बारीक लोकल कम्युनिटीजाचे रायट्स पळय आहा ते ऑलरेडी डिस्प्लेस जालेले आसा. आनी हेज्या उपरांत जरी तुमी वॉटर मेट्रो सिस्टम हाडले तेन्ना म्हाका दिसता मोर दॅन 500 स्पिसीज पळय आहा जे रिवरान जाता ते सोंपतले, रिवर बँक काबार जातले आनी जे कम्युनिटीज पळय आहा ह्या लायवलीहुडाचेर आसा ते सोंपतले. सो डिकन्जस्टनाच्या नांवाचेर तुमी आयज पर्यावरण पळय आहा तो सारको सोंपोवपाक केलेलो आसा, मच्छीमारांक आहा ते काबार करपाक थारायल्ले आसा. सो आमी सरकाराक विनंती करता की हे ड्राफ्ट वॉटर मेट्रो सिस्टम ताबडतोब रद्द करचें आनी जे बारीक फिशरमॅनाचे इश्यूज आहा ते लक्ष घेवचे आनी जे जे म्हणटा ग्रीन कार्गो पळय नांवाचेर तुमी आयज पर्यावरण पळय काबार करपाक थारायलां. आयज आमी पळयलेलें आसा क्लायमेट चेंज is evident, पावस ना आनी तुमी असले कामां करपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता तुमी आयज ग्रावंड वॉटर काबार जावपाचें. निती आयोग म्हणटा की बाय 2030 आम 40% लोकांक उदक नासतलें पिवपाक. सो तुमी असले जे पळय कामां करता 16 न्हंयी पळय आहा जे काबार जाता म्हणटा आनी असले तुमी वॉटर मेट्रो हाडले जाल्यार म्हाका दिसता आनी न्हंयच उरची ना. सो हांव मागता गोंयच्या सरकाराक, सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक की आमकां असले वॉटर मेट्रो सिस्टम नाका आनी आमकां कॉन्फिडन्स घेवचें. कित्याक आमकां कॉन्फिडन्स घेवना? तुमी लोकल पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम कित्याक वाडयना? सो हे आमी सरकाराक सांगता आनी आमी गोंयच्या सीएमाकूय सांगपाक सोदता की असले डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आमचे न्हंयनी हाडचे न्हू विदावट टेकींग फिशरमॅन कॉन्फिडन्स.